Hello and welcome to Prudent Media. I am Sachin Chatte. As a part of the Suicide Prevention Week, Cooj Mental Health Foundation had organized a short film and a documentary making contest. Well, several colleges from Goa participated in this contest, and in this program today and over the next couple of weeks, we will screen the documentaries that took part in this contest. सद्दां आमकां आत्महत्येचे प्रकार दिसपट्टे पळोवंक मेळटा. आत्महत्या करच्या आदी ह्या डॉक्युमेंट्रीन मुख्य 3 कारणां हांवें दाखोवपाचे प्रयत्न केला आनी प्रत्येक एक कॉन्सेप्ट घेतला. पयलो म्हणजे तो फेलिंग इन एग्जाम्स, दुसरो म्हणजे लव ब्रेकअप इन रिलेशनशीप आनी तिसरो इनएबिलिटी टू रिपे लोन्स. ह्या तिनूय सेपरेट कॉन्सेप्टाक ते फिलिंग्स कशे कंट्रोल करप, सुइसायड करपाक तूं वयता ते कशें कंट्रोल करप आनी कशें तुवें आपल्याक वाचून रावप हें दाखोवपाचो हांवें प्रत्येक एंकरा कडल्यान सांगपाचो प्रयत्न केला. आनी निमाणें मागीर कावन्सिलरा कडल्यान ओवरऑल कावन्सिलींग आनी हितून जर कितें बरें घडटा हें पळोवन जर लोकांक तें खरें कशें दिसता आनी तेंचे फिलिंग्स जर नॉर्मल जाता जाल्यार एक हें आमचें सक्सेसफूल डॉक्युमेंटरी म्हणून हांव समजता. आत्महत्या हो विशय कित्याक म्हणून घेतला? आत्महत्या आमकां दिला हो विशय आनी हांवूय असल्याच एक गंभीर विशयाचेर करूंक सोदतालो आनी म्हाका आपुणूच हो विशय मेळ्ळो आनी हांवें जाता तितलो बरे तरेन करपाचो प्रयत्न केलो. तूं आतां एक तरणाटो, हय, लायफान तूं सक्सेसफूल जायना, तुजें जें एम्बिशन आसता तूं फेल जायत आहा म्हणून जीव दिवप हो एक उपाय? हो एक उपाय न्हय. हांवें जे डॉक्युमेंट्रीन इनवॉल्व करूंक ना तें सांगता की जेन्ना सामकें स्ट्रेस आसता तेन्ना तुवें एकीच कडेन रावून तुज्याच भितर ते गुंग जावन तुवें आपल्या कडेन उलोवपाची चड गरज ना, कारण आपल्याच कडेन उलोवन तुकाच ते विचार परत येतले आनी तुका आनीक चड त्रास जावंक येता. हें कमी करपाक जो कोण इश्ट आसतलो तेज्या बरोबर उलयात. दुसरें म्हणजे जे धार आसपी वस्तू आसा, सुरी, ब्लेड तसले नाल्यार पॉयझन, तेच्याकून पयस राव, ते आपल्या कुशीक तुमी दवरनाकात. तिसरें म्हणजे कोण उलोवपाक ना जाल्यार डायरी दवरात, डायरीचेर बरयात आनी डायरीचेर बरोवप तुमकां सेफ दिसना जाल्यार उक्त्या मळबाच्या सकयल वचा, ग्रावंडार वचा आनी अशेंच कोणा कडेन उलयल्ल्या भशेन करा, झाडा कडेन उलयात. ते एक फावट जर ते उतरां भायर सरलीं, ते विचार नाका जाल्ले विचार भायर सरले जाल्यार तुमकां मातशें हलकें दिसूं शकता. म्हाका केन्ना दिसूंक ना, पूण स्ट्रेस येयला, खूब फावट येयला, कंट्रोल करपाक पयला. सुइसायड असो केन्ना विचार करूंक ना. सुइसायड, आत्महत्या करप, खरेंच तुमच्या त्रासांतल्यान तुमकां मुक्त करपी वाट काय एक खर गुन्यांव? ते नाका जाल्ले विचार आमकां एक सारके फाटीं फुडें तोपत आसता. हांवें अशें कित्याक केलें, तशें कित्याक केलें, ह्या गजालींनी कंटाळो येवन तकलेक ते सोंसपाक ताकत आसना आनी मागीर सुइसायड करप. तुमचे विचार, तुमचें मन, तुमची तकली तुमी इतली घट करपाचे की तुमकां सतावपी जे त्रास आसा त्या त्रासाकूच तुमकां सोंसपाची ताकद उरची ना. टेन्शन फ्री मागीर तुमी. इतलें सोंपें न्हय तें. आतां मुख्य कारणां पळोवया जे तुमकां आत्महत्या करपा पर्यंत तुमचे फाट सोडचे ना. कॉलेजीतले भुरगे आत्महत्या करपाक मुख्य कारण एग्जामीन फेल जावप. कित्याक ह्या युगान कॉम्पिटिशन वाढत चल्ला. एकटो 90% काडटलो जाल्यार हांव 100% काडटलो. एक कॉम्पिटिशन भुरग्यां मदीं न्हय
तर त्यांच्या पालकांमध्ये चढ असा. आवय बापाय आपलो भुरगो सगळ्यात चढ शिकलेलो जाय. अमेरिका वयतलो, चायना वयतलो, जपान वयतलो, नरकान वयतलो, नरकान. त्या इल्लेच्या भुरग्याक हे जग म्हणजे किये ते पयली शिकयात. तेका आपली आवड तयार करपाक दियात. त्या आवडीत तेका शिकपाक दियात. सगळ्या विषयांनी फेल जाल्ल्यान मारूय बरो पडटालो. बाबा तरी खूप मारतालो म्हाका. त्या फाटांनी फेल जावन हांवें म्हाका बरोच तापयल्लो. रिपोर्ट कार्ड म्हाजेच कडेन उडोवन गेल्ली ती. आतां बापायचो बेल्टान मार खावपाचो उरलेलो. घर सोडून खंय तरी वचून मरपाचें कशें दिसलेलें म्हाका. पूण खंय तरी घर सोडून वचपाकूच जाय आसलें म्हाका. हांव उठलो आनी तेन्नाच बाबा येयलो. पूण हे फावट बाबान म्हाका कांयच म्हणूंक ना, बोट सुद्दां लावंक ना. पूण समजायलें आनी म्हाका मातशें बरें दिसलें. हे फावट बरो अभ्यास करून म्हाका 60% वयर मार्क्स पडले. पहिले त्याने आपणाचो कसो बदल केलो तो समजा. तुमका पयली 90% 100% मार्क्स पडटाले आणि तुम्ही या फावट अचानक फेल जातात. जाल्यार कसली लज दिसता ना घरातल्यान भायर सरपाक लोक उलयतले म्हणून. अशें चिंतून तुम्ही तकलीफ पिड्ड्यार करच्या परस तू फेल कित्याक जालात हे चिंतात. तुम्ही फेल जावपाक तुमचीच मिस्टेक आसतली. ती मिस्टेक सोदात, ती चूक सुधरात आणि फुडल्या पावट मन लावन अभ्यास करात. तुम्ही फेल जाल्यार तुम्ही खुश समजात, कारण तुमकां तो अनेक पावट विशय शिकपाक मेळटा. जे कोण एका झपक्यान पास जातात त्याच्याकडून तुमकां खूप ज्ञान मेळटा. मोग जावप स्वाभाविक आसा, हितून कोणाचो दोश ना. पूण जेन्ना एकामेकाक समजपाक कठीण जाता तेन्ना तें व्हडलें संकट कशें तुमच्या मनार, तुमच्या काळजाक, फक्त जेन्ना तुमी ताका खरो मोग करता. समजा ब्रेकअप जालो जाल्यार तेजेरूच तुम्ही लक्ष दिवंक उपकारना. तर आपल्या शिक्षणाचेर लक्ष दिवंक जाय, आपल्या करियराचेर लक्ष दिवंक जाय. फुडें आपूण कितें करतलो हो विचार करूंक जाय. एका मनशा खातीर जीव दिवचे पयले आपणान चिंतूंक जाय की जन्मासो आपणाक मोग करपी आवय आसता, बापूय आसता, भाव आसता, भयण आसता, इश्टगत आसता, हेंचो आपणान पयले विचार करूंक जाय. आई, हॅलो आई, आई आय लव यू. आई, बाबाक फोन दी. बाबा आय लव यू. बाबा दीदीक फोन दी. दीदी आय लव यू. व्हडलें समजता आपल्याक, मोग करपाक ते एकटेच ना, खूब जाण आसा. हट. ह्या जगात स्वताक आपल्या फॅमिलीक सांबाळपाक खूप कष्ट करचे पडटा. खूप त्रास काडून लेगीत मुळाव्यो गरजो भागोवपाक शकना. तेन्ना तेका मार्ग दिसता तो रिणाचो. आत्महत्येचे हेच एक कारण. कांय लोक आपल्या मुळाव्या गरजा खातीर रीण काडटात, तर कांय लोक रीण काडटात लक्झरी वस्तू विकत घेवपा खातीर. हे फक्त घडटा कॉम्पिटिशना खातीर. रीण फारीक करपाक तो मागीर आपल्या इश्टा कडल्यान पयशे घेता. अशें करून ताचे सगळेच वटेन रिणां वाडटात आनी वाडटा तो हुस्को मानसीक संघर्श. ह्या संघर्शांतल्यान मार्ग येता आत्महत्येचो. सुसायडचो मार्ग एकदम चुकीचो. आनी बारीक पळोवंक गेल्यार आत्महत्या करून कोणाचे बरें जाल्लें आसा? घरचो करतो मनीस गेलो म्हणटकच कुटुंबाचे सगळे वटेन हाल. इजी लोन दिवपी संस्था बऱ्योचश्यो वाडल्यात, पूण तुमी तुमची शक्ती भायर लोन घेवं नाकात. सेव्हिंग करपाची संवय लावची. आयच्या जोडींतलो थोडो वांटो कुशीक काडून दवरचो. चुकीच्या मार्गान वचून जीवन काबार कित्याक करचें?
Fundamentally, we must realize that no one makes himself or creates himself. God has created us. So we have no right over our own life. No one has the right to end his life. You are not the creator of your life. You have not made your life. People are harassed when somebody harasses them, like in-laws. But there are always possibilities of getting out of harassment. Complain to other people. Tell other people that you are being harassed. Declare it to others, and you can get out of your problem. But you must never harm yourself. And in the long run, when you have problems, difficulties and all, you must look at this problem as a small speck, dot in the whole good life that you will have. You are going to have a long, happy, good life. But remember, you can never end your life. You have to live your life, enjoy your life, work out solutions for your problems, and get help from other people. Everybody has to help the other person. आमच्या शास्त्रान बरयल्लें आसा की ह्या फावट जर तुवें आत्महत्या केली जाल्यार फुडले जितले जन्म तूं मनीस म्हणून जन्माक येतलो त्या फावट तुका आत्महत्या करूनच मरचें पडटलें. तुमच्या प्राणाचेर आत्महत्येचो छाप कायमचो उरतलो. मानूंक जाल्यार मानात नाल्यार मानूं नाकात. एक याद दवरात, तुमचें जें जीवन आसा हें तुमच्या आत्म्याकून खूब व्हडलें आसा. ह्या जिवनाचो चडांत चड अनुभव घेवपाक, चडांत चड एक्सपिरियन्स घेवपाक तुमचें शरीर बरें आसप गरजेचें. तुमच्या कुडीची बरी जतनाय घेयात, भलायकी बरी दवरात, प्राण आपुणूच घटमूट उरतलो.